नमस्कार. आयचो व्हिडिओ खाशे करून जे आमच्या गोंयांत ऑपोजिशन पार्टीज आहा तांकां एक संदेश मॅसेज. फाटल्या दिसांनी आमी एक गोश्ट पळयली की आम आदमी पार्टीन साऊथ गोवाक लोकसभा असेंब्लीक कॅन्डिडेट डिक्लेअर केलो. आतां प्रश्न हो पडटा की ऑपोजिशन पार्टीज ज्यो आसा पळय गोंयांत त्यो सिरियस आसा काय ना. आमी हांगासर परत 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 लोकांक सांगीत आसता, तुमकांय मॅसेजीस पावयता थ्रू आवर व्हिडियोज की कशे ह्या भाजप सरकारान गोंयाची वाट लायिल्ली आहा ती, आनी तुमी अशी फकाणां चलयली जाल्यार कशें चलतले. तुमकां एकामेका कडेन उलोवपाक जमना. तुमकां सगळ्यांक एकठांय येवपाक जाय ऑपोजिशन पार्टीन गोंयाक. ह्या जर BJPक जर डिफीट करतले जाल्यार हें समजना काय. तुमकां सिरियसनस कळना गोश्टीचो. गोंयांतल्यान जर दोनूय भाजप कॅन्डिडेट जर इलेक्ट जाले जाल्यार तेजो परिणाम कितें जातलो जाणा तुमी. हे जे गोंयांत डिस्ट्रक्शन चलता पळय सद्याक, अंधाधुंदी आनी जें करप्शन चलता पळय, तुमी जर दोनूय तेंचे कॅन्डिडेट निवडून दिल्यात न्हू जाल्यार तेजो अर्थ हो जातलो की BJP करता ती सगळी पूर्व दिशा आनी ती पूर्वच दिशा उरतली. म्हटल्यार ते सगळे सारकेचशे जातले आनी लोकांचे हितून सहमत आसाशे जातले. म्हटल्यार लोकांकूय ते मान्य आहाशे जातले, जे आमकां ना. पूण तुमच्या असल्या मदानपणाक लागून तशी परिस्थिती गोंयचेर येवं शकता. म्हणून तुमच्या कडेन हात जोडून मागता हांव ऑपोजिशन पार्ट्यां कडेन, मातशें एकठांय येया, आमकां बरे कॅन्डिडेट दिया दोनूय सिटांक, नॉर्थ गोवाक आनी साऊथ गोवाक. आनी कृपा करून जाणटेल्यांक आनी रियल इस्टेट धंद्यान गुंतलेले जे लोक आसात पळय तांकां सोडून बाकी कोणाकूय दिल्या जाता. इवन न्यू फेस सुद्दां उपकारता. जो हेज्या पयलीं पॉलिटिक्सान नासलेलो तसले सुद्दां कॅन्डिडेट दिल्या उपकारता, अदीक बरें वयल्यान. पूण मातशें सिरियसनस घेया आनी बरे कॅन्डिडेट आमकां दिया. कृपा करा आमचेर. आमी इतले त्रास काडटात पळय हे भाजपचे करप्शन आनी हे स्कॅम्स जी चल्ला ती भायर काडपाक, तितूंतल्यातल्यान कितें तरी बरें सकारात्मक कितें तरी आउटकम येवनी. नाजाल्यार जर परत BJPचे दोनूय कॅन्डिडेट येयली न्हू जाल्यार पडली पाट ती. म्हणून तुमी मातशें ब्रिंग युअर एक्स टुगेदर, एकामेकां कडेन उलया ऑपोजिशन पार्टी, आनी बरे कॅन्डिडेट आमकां दिया. आनी 1:1 फायट जावनी ह्या फावटी फॉर पार्लिमेंटरी इलेक्शन्स, वेरीन BJP आनी ऑपोजिशन पार्टीचो एकटोच कॅन्डिडेट आसुनी. मागीर पळोवया BJP कितले उठतात ते. विचार करा, सिरियसनस घेया. देव बरें करूं.